भारत देशाचो स्वातंत्र्य दिसाचो तुमकां सगळ्यांक बरं सर्वोदय 32 इयर्स जाले हांव काम करताना आनी हांव 32 इयर्स जाली तातूंत कितें पळयलां की सर्वोदय हे सदांच लोकांची दया करपाक सदांच लोकां खातीर आसा। ज्या वेळार रोहनान विचारले सगळे मॅनेजमेंटा कडल्यान परमिशन घेतले आनी ताका बरे कार्या खातीर सर्वोदय सदांच तेंको दितली। लोकांचे आरोप आज आमचे मदीं डॉक्टर मिलिंद देसाय, डॉक्टर रेश्मा, डॉक्टर घाडी, डॉक्टर मल्लिका नायगांवकर, रोहन कुडचड्या भागाचो क्रिकेटाचो एक खांबो आमच्यान सुरू केले ते देश ने इंटरनॅशनल सुद्धा पावतलो अशी म्हजी ताका सदांच शुभकामना आसा। तो सदांच फुडें वचत रावतलो आनी ताणें अशेंच वचत रावचें अशें आमचे सगळ्यांची इच्छा आसा। सो पयली वेळ म्हाका हांगा स्कुलान येवन इतलें बरें दिसलें कित्याक वेन वी वर इन गार्डनिंग हांव स्टडींग गार्डनिंग जेन्ना आमी कॉम्पिटिशनाक येताले तेन्ना हांगा खुबशीं कॉम्पिटिशनां हांवें अटेंड केल्या। some essay writing competition, elocution. So nice feeling after many years of coming to the premises. Even though भायल्यान वतना पळयता बिल्डिंग सो चड वेळ घेना कित्याक कॅम्पाक लोक सगळ्यांच्यान आयल्या फास्टिंग शुगर तेंचे आमी केल्या आनी ECG बी केल्या। सो चड वेळ उलयना फक्त 5 मिनटां। सो पयली सुवातेर मिस्टर रोहन देसाय इनिशिएटीव हांच्या अभिनंदन करता। तांची सगळी टीम नितेश शिरोडकर आनी बाकीचे सगळे तांचे व्हॉलंटियर्स परेश बाब सगळे हांव तांकां खूब फॉलो करता। दे डूइंग लॉट ऑफ एक्टिविटीज आनी तातूंत भितर ही सामकी इम्पॉर्टंट अशें म्हाका जाल्यार दिसता। हांव दोतोर म्हणून अशें न्ही पूण आरोग्य सर्वसंपदा सो आरोग्य बरें आसलें जाल्यार आमी कितेंय करपाक शकतात। सो ताजे परत एकदा रोहन बाबाचें अभिनंदन करता की ताणें सगळो फुडाकार घेवन हो इतलो व्हडलो कॅम्प आयोजीत केलो आनी आमचे सहाय ताका सदांच आसतले। सो हे कॅम्पाक आमी डायबिटीज चॅक करतात, हार्ट चॅक करतात, आय स्पेशलिस्ट आयले, ऑप्टिशियन्स आयल्या, फिजिओथेरपिस्ट, सर्जन इज ऑन द वे बिकॉज एक एमर्जन्सी एपेंडिसेक्टमी आशिल्ली रातची मिडनायट उदक भायर सरला, आय डॉक्टरूय भायर सरला आनी आयुर्वेदीक डॉक्टर आसा, डॉक्टर मंदार आसा, डॉक्टर अनुराधा आसा। सगळे लोकां कडेन मागता की मातसो टायम लागतलो, मातशें रावचें पडटलें लायनीन पूण सगळ्यांचे आमी टेस्ट करतले। आनी एक गजाल म्हणल्यार जे लोकांचे ECG सारके ना तांकां स्ट्रेस टेस्ट जावन इको करपाची गरज आसा तांचे आमी इको आनी स्ट्रेस टेस्ट फॉर फ्री तुमच्याकडे मोठी क्लिनिकल करतले। फक्त एज पर द गव्हर्मेंट रुल्स ते मशीन पोर्टेबल ना, ताका कलेक्टराची परमिशन घेवन लॉट ऑफ थिंग्स आर देयर म्हणून ते मशीन हांगा हाडपाक मेळना इको। पूण सगळे पेशंटाची इको आनी स्ट्रेस टेस्ट फॉर फ्री आमी करतले आनी ताज्या मुखार पासून जर कितें तांकां प्रोसिजर जाय दॅट ऑल्सो वील आय वील टेक पर्सनल रिस्पॉन्सिबिलिटी विथ द गायडन्स ऑफ मिस्टर रोहन देसाय। आमी हो कॅम्प असो न्ही की बाबा आयचो दीस जालो मागीर फाल्यां तुमी तुमचें पळोवपाचें अशें न्ही। जे लोकांक कितें दुयेंस मेळटा तांकां आमी फॉलो अप करतले। सो परत एकदा सगळ्यांचें अभिनंदन करता, अलका मॅडमचें आभार मानता की तांणी इतलो नायस प्रिमायसीस इज ऑस्पिशियस प्रिमायसीस ऑफ द स्कूल आनी ऑन द ओकेजन ऑफ इंडिपेंडन्स डे। सो सगळ्याच लोकांक मागता की तुमी जेन्ना टेस्ट करून वता तेन्ना तुमचे कोण सोयरे आसता, फ्रेंड्स आसता तांकां तुमी रिफर करता। जशें तुमी जाणा आसतले आयज आमी देशाचो स्वातंत्र्य दिन मनयतात, 79 इंडिपेंडंट डे। आनी आयज म्हाका खूब खोस भोगता कारण जेन्ना आयज आमी सकाळी आमचे माननीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदीजीचें भाशण आयकलें रेड फोर्टा वयल्यान तेन्ना एक मनात वेगळीच खोस आयली कारण तांणी जें भाशण केलें अत्यंत एक मोटिवेटींग आशिल्लें प्रत्येक युवा खातीर। हांव प्रत्येक संपूर्ण भाशणाचो हांव उल्लेख करना पूण हांव एक जी गोष्ट म्हाका खंय तरी लागली ती हांव मुद्दामून तुमकां सांगपाक सोदतां। आयज प्रधानमंत्रीन सांगलें की जे देशाचे नागरीक यूथ आसा, युवा आसा तांचेर तो विश्वास करता, तांचेर तो बिलीव करता। युवाच्यो आयडियाज भायर येवपाक जाय आनी देशाच्या उदरगती खातीर खंय तरी फायदेशीर जावपाक जाय। जेन्ना आमी विकसीत भारत 2047चो उद्देश घेवन मुखार सरल्यात, आमी भारत देश ही 3rd लार्जेस्ट इकॉनॉमी GDP हे आमी जावपाक सोदता तेन्ना आमकां युवाचो सहभाग आसा, युवाच्यो आयडियाज आसा ह्यो खंय तरी भायर येवपाची गरज आसा। आनी आयज जशें तुमी पळयता
गोंय राज्याचे नेतृत्व तेही बीन युवा आसा आमचे मानातीक मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत आणि जेन्ना प्रायम मिनिस्टर स्वता युवाचेर इतलो विश्वास दाखयता आणि आयच्या ह्या ऑस्पिशियस दिसाक जेन्ना तो आमकां उलो मारता हो भारत देश जेन्ना जंय प्रत्येक जे आमचे ब्रेवर्ड हार्ट हे आसा सोल्जर्स आसा तांणी आहुती दिल्या आणि त्यांच्या रक्तान आणि त्यांच्या तांचे बलिदानान जेन्ना हो देश घडटा आणि आयचो युवा जो आमकां मुखार व्हरपाक सपोर्ट जाता ह्या देशाक तेन्ना खंय तरी आयज म्हाका खूब खोस भोगली जेन्ना प्रधानमंत्र्यान म्हणलें की प्रत्येक युवान भायर सरपाक जाय। हांव कुडचड्या वयल्या प्रत्येक युवा नागरिका कडेन मागता आमच्या प्रधानमंत्र्याच्या उल्याक तुम्ही आयकून घेवचो, कारण तो जो तांणी आयज जो स्टेटमेंट केला तो म्हाका स्वताक हांवें तो अनुभवलो। म्हाका दिसलो की प्रधानमंत्र्यान म्हाका एक आव्हान केलां टू द सर्वीस ऑफ द नेशन, टू द सर्वीस ऑफ द पीपल, आणि ही सर्वीस ही सेवा ह्या कुडचडकारा खातीर दिवपाक आमकां आनी मोटिवेशन मेळ्ळा। आणि हो आयज मेडिकल कॅम्प जो आमी हांगा आयोजीत केला तांकां बरो प्रतिसाद आमकां दिसून येता आणि आज तो दनपार 2-3 पर्यंत आमी जितले पेशंट येतात तितले सगळ्या पेशंटाक पळोवन आमी हो मेडिकल कॅम्प सोंपयतले। आयज आमी हो रोहन देसाई इनिशिएटिव्ह याच्या अंतर्गत आमी हो फ्री मेगा मेडिकल कॅम्प आयोजित केला कुडचड्या सर्वोदय इन्स्टिट्यूटाक। आयज ह्या मेडिकल कॅम्पाक डॉक्टर मिलिंद देसाई जे कार्डियक स्पेशलिस्ट आसा, तशें डायबेटिक स्पेशलिस्ट आसा, तशेंच सर्जन रुडॉल्फ वाज आसा, तशेंच मंदार घाडी आसा जे फिजिशियन आसा, तशेंच ऑप्थॅल्मॉलॉजिस्ट आणि आय स्पेशलिस्ट सर्वेश सावंत हेही आमचे मदीं आसा, प्लस अनुराधा जोग जे आयुर्वेदिक फिजिशियन आसा तेही आसा, प्लस फिजिओथेरपिस्ट आसा, अशे हेर स्पेशलिस्ट आयज कुडचड्यार आमचे मदीं ह्या फ्री मेडिकल कॅम्पाक आयज आमी हांगा उपलब्ध करून दिल्या। हे सगळे आमचे कुडचड्याचे नागरिक आसा तांकां नमस्कार। आमी कुडचड्यार आसा आयज इंडिपेंडन्स डे सेलिब्रेशन करतात। ह्या तितूंतल्यान आमी पळयता रोहन गांव सेसा इनिशिएटिव्ह हांगा जो मेडिकल मेगा कॅम्प दवरलो आसा आनी फ्री आसा सगळ्या खातीर। आनी आमी सकाळच्यान पळयतात की आपल्या आरोग्या खातीर, आपले आरोग्य सांबाळपा खातीर आनी आपल्या आरोग्याची काळजी घेवपाक हेजे खातीर डॉक्टरांची गरज आसा। पूण काही लोक जे आसा ते आपल्या आरोग्याची काळजी घेतना, तशेंच बारीक कितें थंडी जोर येयलो फार्मसी गेले टॅबलेट घेतले वगैरे जाता, पूण अशें न करता कन्सर्न डॉक्टरा दाखोवन आपले मेडिकल चेकअप करपाक जाय। हेणी करून आपलें आरोग्य बरें उरतलें आनी मुखाल्ली वाटचाल बरी जातली आनी कितलें आयुश्य मेळपाक शकता अशें प्रत्येक डॉक्टराचें म्हणणें आसा। मिलिंद जो देसाय जो डॉक्टर आसा तो हांगा फेमस डॉक्टर आसा आनी तो सुद्दां आयज ह्या मेडिकल कॅम्पाक भितर येयल्ले आसा। रोहन गांव इनिशिएटिव्ह अनेक प्रोग्राम जे आसा ते कुडचडे म्हालाक भितर जाल्ले आसा, कुडचडे वाठारांत भितर जाल्ले आसा आनी तेजे बेनिफीट आसा तो प्रत्येक लोकांनी घेतलो आसा। आमी सकाळी जर पळयल्लें जाल्यार हांगा प्रोग्राम चालू आसतनीच हांगा जवळ जवळ 500च्या वयर आसपास जे मेडिकल चेकअपा खातीर हांगा रजिस्ट्रेशन जाल्लें आनी दनपार म्हळ्यार ते म्हाका दिसता जवळ जवळ 1000ची वचपाची संभावना आसा। आनी ह्या हितूंतल्यान एक दाखोवन दिला रोहन गांव सेसेन की लोकांची काळजी कशी घेवपाक जाय, लोकांक खंयच्या वाटेन व्हरपाक जाय, तेंच्या आरोग्या बाबतींत आरोग्याच्या संदर्भात विचार करून हो मेडिकल फ्री कॅम्प जो आसा तो आयोजीत केला आसा। प्रत्येकान हेजो फायदो घेवचो, प्रत्येकान आपली काळजी घेवची आनी तेजे खातीर बरे डॉक्टर जे आसा नामांकीत अशे डॉक्टर हांगा पावल्ले आसा आनीक ह्या हितूंतल्यान डॉक्टर मार्गदर्शनाचेर टॅबलेट आसतल्यो किंवा बाकीचे हे ट्रिटमेंट आसा तो घेवचो असोय रोहन गांव सेसा हेणी उलो मारलो आसा। इन गोवा खातीर उदय देयकर कुडचडे।